मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, हो दीस आमी देवाक भेटयत आसतना जेजूचें आराधन करूंक आमी ह्या वेळार सांगत जमल्या. ह्या दिसा खातीर आमी देवाक अर्गां दिवया. ह्या दिसार आमी जें कितें करूंक वता तें सगळें जेजू आशिर्वादीत करूं आनी तशेंच ताच्या खुशे प्रमाणे आमी हो दीस चलोवंक प्रत्येक तरान देवाची मजत मागया. ह्या वेळार एक कुटुंब जावन आमी ह्या वेदी बोवारी आसतना जेजूचें आराधन करूंक आमी सांगत जमल्या आसता. आमी दिमी घालया आनी जेजूक आमचे मदें आमी स्वागत करया. देवा बापाक आराधन करया, जेजू सोमियाक नमन करया. देवा बापाक आराधन करया, जेजू सोमियाक नमन करया. पवित्रत्म्याक आमी नावाडया, पवित्रत्म्याक आमी नावाडया. त्रिएक देवा करसून वाखनया, त्रिएक देवा करसून वाखनया. देवा बापाक आमी मान करया, जेजू क्रिस्ताचें नांव गावया. देवा बापाक आमी मान करया, जेजू क्रिस्ताचें नांव गावया. पवित्रत्म्याक आमी गाजोया, पवित्रत्म्याक आमी गाजोया. त्रिएक देवा मोग करया, त्रिएक देवा मोग करया. बापा बापा नमन तुका, जेजू सोमिया होगळाप तुका. बापा बापा नमन तुका, जेजू सोमिया होगळाप तुका. पवित्रत्म्या स्तुती महिमा, पवित्रत्म्या स्तुती महिमा. त्रिएक देवा अर्गामी दिव्या, त्रिएक देवा अर्गामी दिव्या. हालेलुया हालेलुया, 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 अर्गा जेसू नाम जेसू महिमा जेसू स्तुति तुझे जेसू. हालेलुया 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 ह्या भोव पवित्र सक्रामेंतांत आसच्या जेजू, आमी तुजें आराधन करूंक ह्या वेळार सांगत जमल्या. हें जिवीत तुवें दिल्लें जावन आसा.
आनी हर एक संगती आमच्या जिवितांत जें कितें आमचें तें आसा तें सगळें तुजेंच देणें जावन आसा. सोम्या ह्या भोव पवित्र सक्रामेंतांत तूं कोरोस हजर आसतना सोम्या तुवेंच म्हळाय खंयसर दोग या तेग म्हज्या नांवी सांगाता मेळटात थंयसर हांव आसतलों. आज आमच्या कुटुंबांत आमी जावं पुरो थोडे फावटी एक सुरी जावं पुरो दुसरी सांगाता आसात आनी आमी आराधन एकलींच न्ही बगार सुमेसां सांगाता ह्या देवतेंपलांत आनी तशेंच जायत्या कुटुंबांनी आमी सांगाता मेळोन हें आराधन करता आनी जाय की तूं आमच्यो सांगाता आसाय म्हणून आमी आज पातयेता. सोम्या प्रत्येक रितीन पवित्र पुस्तक म्हणटा आमी जेन्ना देवाचें मुखामळ पळयता आमचें मुखामळ परजळटलें. असो अर्थ जावन आसा आमचें तें आसलें वायट आमचें तें आसलें कितेंय देवातावन पयस व्हरचें तें सगळें तूं नपयस करताय. सोम्या ह्या वेळार आमची दिश्ट आमी तुज्या वयर कंसयता. ह्या उंड्या रोपार तूं आमच्या मदगाद आसाय आनी उंडो त्या गोवां सुखण मातयेन पडोवन कितलें कितें तूं दुसऱ्या गोवांक जल्म दिना आनी तशेंच तूं ताकाच पिठो करना थंयसर पीठ करन एक उंडो तयार जाता आनी आमकांय आमी देवा खातीर मोडटा आनी आमकांच आमी बेठोवनी दिता. ह्या उंड्या रोपार आसचो जेजू आमच्या खातीर ताणें आपलो जीव वारोवन रगत वारोवन ह्या खुर्सार भिरांकूळ मरण मरोन आमकां ताणें सुडका लाभयली. ह्या वेळार हो जेजू आमच्या मुखार आसा. आमच्या जिविता वयर एक नदर आमी घालया. आज जर तर आमकां बरी भलायकी आसा जाल्यार मतीक समाधान आसा जाल्यार कुटुंबांत शांती आसा जाल्यार हें सगळें देवाचें देणें जावन आसा. जावं पुरो आमचें तें कश्ट आसा जाल्यार हे समस्या आसा जाल्यार आमकां देव जायतें लिसांव शिकोवंक आशेता. बरें या वायट सगळें आमच्या जिवितांत देव बऱ्याक पडाशें करता. जो मनीस ह्या जिवितांत कश्ट जाता जावं पुरो ते कश्टी देव ताच्या बऱ्याक पडाशें करता आनी जायते फावटी ह्या कश्टाच्या वेळार आमी सडीत देवाच्या लागीं येता. आज आमच्या कुटुंबांत आसले समस्या खातीर आनी तशेंच आमच्या जिवितांत आसले हर एक संगती खातीर आमी देवाक अर्गां दिवया. हो वेळ आमकां देवान फावो केला. जायते राठावळी आमी विंगड दवरून जेजू सांगता हो वेळ करसूंक बऱ्या मनान आमी आसा. येदोळूस करिस्माचो काळ आमी आरंभ केला. आज शुक्रार प्रत्येक तरान पयलो शुक्रार आमी विशेश रितीन जेजूच्या कश्ट मरणाच्या विशयांत नियाळ करता आनी हो शुक्रार आमी बऱ्या तरान जियोंक प्रत्येक तरान देवा लागीं मजत मागया. ह्या वेळा प्रत्येक तरान आमी देवाच्या अर्गां दिवया. आमच्या जिवितांत केल्या सर उपकारा खातीर आमी कितलीं देवाक अर्गां दिल्यार तीं उणींच आनी हेच खातीर प्रत्येक तरान आमच्या जिवितांत जें कितें देवान बरें केलां ह्या सर संगती खातीर देवाक अर्गां दिवया. आनी हो जेजू आज आमची अर्गां मागणी घेवं आनी तशेंच आमकांय ताच्या कृपेन बरोवन दी म्हणून आमी ह्या गिता द्वारे मागया. तुमच्या कंतराच्या बुकांत हिम नंबर H8 पेज 76 H8 570 आनी 100. हालेलुया हालेलुया सोम्याक आमी अर्गां दिवया. हालेलुया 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 सोम्याक आमी अर्गां दिवया. हालेलुया सोमी कितलो बरो खालतो आनी भोळो. सोमी कितलो बरो खालतो आनी बोळो. ताच्या नांवा गावया आमी हालेलुया. ताच्या नांवा गावया आमी हालेलुया. हालेलुया
हालेलुया सोम्याक आमी अर्गां दिवया हालेलुया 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 सोम्याक आमी अर्गां दिवया हालेलुया सोमी कितलो स्वादी अति भोमोलादी सोमी कितलो स्वादीक अति भोमोलादी सोमी कितलो स्वादीक अति भोमोलादी सोमी कितलो स्वादीक अति भोमोलादी अर्गां दिव्या ताका आमी सदा सर्वदा अर्गां दिवया ताका आमी सदा सर्वदा हालेलुया हालेलुया सोम्याक आमी अर्गां दिवया हालेलुया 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 सोम्याक आमी अर्गां दिवया हालेलुया सोमी आमचो सोडवंदा सदा आमचो भुजवंदा सोमी आमचो सोडवंदार सदा आमचो भुजवंदार सोमी आमचो सोडवंदार सदा आमचो भुजवंदार सोमी आमचो सोडवंदार सदा आमचो भुजवंदार राखता आमकां हर एक दिसा दिवता सो आदार राखता आमकां हर एक दिसा दिवता सो आदार हालेलुया हालेलुया सोम्याक आमी अर्गां दिवया हालेलुया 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 सोम्याक आमी अर्गां दिवया हालेलुया सोम्याक आमी अर्गां दिवया हालेलुया सोम्याक आमी अर्गां दिवया हालेलुया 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 अर्गां सामात्याप्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 4 अध्याय 6 ओळ 1 तावन 4 म्हणसर दान धर्मा विशयांत शिकवण तुमच्यो भक्तीच्यो करण्यो मनशा मुखार तांणी ते पळोवच्या खातीर तुमी आदारीन अशें सत्राय घेया नाजाल्यार तुमच्या सर्गींच्या बापालाक कसलोच प्रतिफळ तुमकां लाभाचो ना देखून तूं दान धर्म करतना तुज्या मुखल्यान कोंब फुंकय नाका कपटी सिनागोगांनी आनी रस्त्यांनी हेरांतावन सभाशकी जोडच्या खातीर तशें करतात खरें हांव तुमकां सांगता तांकां आपलो प्रतिफळ येदोळूच मेळोवन जाला पूण तूं दान धर्म करतना तुजो उजवो हात कितें करता तें तुज्या दाव्या हाताक कळना जावं अशें तुजें दान धर्म गुटान जावं आनी गुटान केल्लें पळयल्लो तुजो बाप तुका प्रतिफळ दितालो मोगाच्या भावनो निबडीनो ह्या करिस्मा वेळार आमी 3 संगती करता ह्या आमचें भावार्थ ह्या 3 संगतींत बांदून आसा पयलें जावन आसा मागणें दुसरें जावन आसा उपास आनी तिसरें जावन आसा दान धर्म आमी येदोळूच 2 संगती वयर नियाळ केला आज आमी दान धर्मा विशयांत नियाळ करूंक येता जर तर आमी मागणें करता आनी उपरांत आमी उपास करता आनी ताच्या उपरांत हें सगळें दान धर्मांत बदलता आज प्रत्येक तरान लुकाच्या वांजेलांत अध्याय 6 30 आनी 8 वांजेलिस्ट म्हणटा हेरांक दिया आनी तुमकांय ते दितले
आमी दान धर्म करता आसतना जें कितें आमचें तें सडीत आसा तें आमी दुसऱ्यांक दिना बगार आमचें तें आसा कितें जावं पुरो आमच्याय गरजे पडचें आमच्या कुटुंबाच्या गरजे पडचें तें आमी दुसऱ्यांक दिता आमी हें कोणा तावन शिकता ह्या संवसारांत आमी जियेत आसतना हो संवसार हे संवसारी संगती आमकां कितें शिकयतात हे संवसार शिकयता जें कितें आसा तें सगळें तूं आनी सडीत पुंजोवन दवर ह्या संवसारांत मनशाक आपल्या जिवितांत सगळें आसा म्हणून जायना कितेंय आसल्यार मनशाक तें उणेंच भोगता जावं पुरो ग्रेस्त मनीस जावं पुरो सडीत ग्रेस्त मनीस आनी सडीत संपत्ती जोडूंक आशेता कित्याक ताच्या जिवितांत ताका आनी उणेंपण आसा कित्याक आमच्या जिवितांत धन संपत्ती आमकां केन्नाय संतोश हाडिना या केन्नाय आमकां संपूर्णताक व्हरून पावयना आनी ह्या वेळार प्रत्येक तरान आमी पळयता हेंच आमच्या जिवितांत देव करता जेन्ना आमी दान धर्म करता आसतना आमी देवा तावन शिकता कित्याक देवान आपल्या पुताक हे संवसारी दान दिलो आमची नीत करूंक न्ही बगर आमकां सल्वसांव दिवंक जें कितें ताशें म्हणलें आसलें तें ताणें आमकां उदार मनान दिलें आनी आमच्या जिवितांत आमी पातकांत पडून आसतना आमकां ताणें बाचावी जोड दिली सल्वसांव जोड दिलें आनी होच सॅक्रिफायस देवान केल्लो त्या पुता द्वारे आमी पळयला कित्याक जेजूनी आपलो जीवस आमकां भेटोवन दिलो जें कितें ताचें मोगाचें आसलें तें सगळें आमकां ताणें भेटोवन दिलें आनी हेंच आमी आमच्या जिवितांत पळयता जेन्ना थंयसर जेजून एक फावटी एक घडीत सांगिल्लें आसा एका टेंपलांत तो आसतना जायतीं जाणां थंयसर दान धर्मां करनासलीं आनी ह्या वेळार एक विधवी आयली आनी तिचें नाणें कितें आसलें उण्या मोलाचें तें तिणें थंयसर घालें जावं बरो जायत्यांनी ह्या कोणीय तिका पळोवंक ना या कितेंय तिणें दिल्लें उरतें म्हूण चिंतूंक ना पूण त्या वेळार जेजू म्हणटा ह्या सगळ्यांचें सडीत त्या विधवेन घालां कित्याक उरल्यांनी तांचे लागीं आसलें बरोवन तशें आसलें तांतलें इल्लेशें देवाक दिलें पूण ह्या विधवेन ताच्या जिवितांत आसलें उणें आसलें तें तिच्या खातीर दवरिनासतना तें दुसऱ्यांक दिलें आमी पळयता जेन्ना आमी दुसऱ्यांक कितेंय दिता आमकां केन्नाय उणेंपण जाल्लें ना आमच्या जिवितांत आमी पळयलां ह्या संवसारांत जायते संगती आमी पळयलां कोणी मनीस दान धर्म केल्लो हे दुसऱ्यांक दिल्लो ह्या देवा खातीर ताणें सॅक्रिफायस केल्लो केन्नाय दुबळो जावन उरोंक ना दुबळो कोण जाला जो मनीस आपणाक सडीत आयवज सोडूंक प्रयत्न करतालो आनी सडीत ग्रेस्त जायचें म्हूण ताणें चिंतलें आनी सडीत धन संपत्ती जायचें म्हूण ताणें चिंतलें असलो मनीस दुबळो जाला शिवाय दान धर्म केल्लो मनीस केन्नाय दुबळो जाल्लो ना कित्याक दान धर्म केल्लो मनीस देवाक मानवता आनी देव ताका आशिर्वाद घालता जावं पुरो ताच्या लागीं सडीत संपत्ती नासल्यार देव ताचें जिवीत बऱ्या तरान जियोंक ताका कृपा दिता धर्मदूताच्या कृत्या पुस्तकांत अध्याय 20 ओळ 30 आनी 5 आमी अशें आयकता घेवच्या प्रास दिवच्यांत चड दादोसकाय आसा आमच्या जिवितांत आमी घेवच्या प्रास सडीत दिवच्यांत दादोसकाय आसा आज ह्या करिस्माच्या वेळार हे सगळे भावार्थाची स्वता कितें आसात आमच्या भावार्थाचे ते नीज खांबे जावन आसात मागणें उपास आनी तशेंच दान धर्म आमकां हेंच शिकयता आमी देवाच्या लागीं हाडूंक आनी आमी दान धर्म केल्ल्यांत कितें जाता आमच्या जिवितांत दान धर्म केल्यार कितें जाता आमी पयले सुवातेर दान धर्म केल्यार आमी देवा बरी जाता कित्याक देवान ताकाच कितेंय दवरिनासतना सगळें ताणें आमच्या खातीर ओपोवन दिलें जेजूनी ताकाच कितें दवरिनासतना ताचें निमाणें रगत सो थेंबो सयत आमच्या खातीर व्हरोन दिलो आनी ह्या वेळार जें कितें देवान हें जेजून केल्लें आसा तें सगळें आमी करता आसतना आमी दान धर्म करता आसतना हें जेजू बरी जाता आज हेंच उदार म्हणून आमी ह्या आराधना वेळा मागता आसतना आमी जें कितें करता आमी पुरपुरोन न्ही बगार उदार मनान आमी जेजू खातीर दिवं आनी तशेंच देवाच्या कामा खातीर दिवं जावं पुरो कश्टांत आसले आमच्या शेजारच्यांक आमी आदार दिवन आनी कोणी कश्टांत आसात तांकां दान धर्म करून आमी बऱ्या तरान देवा बरी मानवंक देवाच्या मुखार आमी मानवंक प्रत्येक तरान मागया आमी उदारपण ह्या दान धर्म केल्ल्यान आमकां आमी सडीत देवाच्या लागीं येता कित्याक दान धर्म केल्यार आमी दुसऱ्यांची शबासकी ह्या संवसाराची शबासकी पाटयना बगार आमी देवातावन बेसांव जोडूंक आशेता जावं पुरो जायत्या जाग्यांनी देवाचें मेसांव काम चलून आसा
जावं पुरो सामाजीक रितीन जावं पुरो धार्मीक रितीन या कितेंय दुसऱ्या रितीन देवाचें काम चलता. खरी एकल्यांनी चिंतलें आसा फाटल्या जावं पुरो एका वर्सांत सगळ्या संवसारांत खर्ग आयिल्लें जायते कश्ट आयिल्ले आनी ह्या वेळार हें देवाचें काम रावलांगी केदींच रावना. कित्याक ह्या खर्गा वेळारी देवान जायत्यांची काळीज मोवाळ्यान बरोवन जायत्या देवाच्या कामा खातीर समाजाच्या कामा खातीर आनी आत्मीक कामा खातीर जायत्यांनी आदार दिला, कुमकेचो हात दिला. आनी ह्या वेळार आमच्या जिवितांत आमी पळयत आसतना जावं आमच्या जिवितांत जायत्यांनी आदार दिला. ल्हान तावन व्हड म्हणसर जर तर आज आमी ह्या हंतार पावल्या ह्या हुंबरार पावल्या जाल्यार जायत्यांनी तांचें तें आसलें कितेंय उणें आसलें आमकां दिवन आमचें जिवीत बऱ्या तरान जियोंक तांणी आदार दिला. आज प्रत्येक तरान ह्याच दान धर्मा विशयांत आमी नियाळ करता आसतना देवाचे आशिर्वाद आमी मागया सर्वांचेर ज्या मनशांनी देवा खातीर आपलें जिवीत समर्पण दिलां आनी आमी हेंच उदारपण हें दान धर्मांत आमी दाखोवंक आनी देवाच्या लागीं येवंक प्रत्येक तरान मागया. जेन्ना आज पवित्र आत्म्याचें गीत गायता आसतना हो पवित्र आत्मो आमचें काळीज उक्तें करूं आनी ह्या काळजांत जावन आमी दुसऱ्यांचें जिवीत बरें करूंक आनी तशेंच उदार मनान आमी दुसऱ्यांक दिवंक जेजू थंय आमी कृपा जोडून घेवया. तुमच्या कंतराच्या बुकांत J27 5 अंक 145 J27 पेज 145. सर्गींतान देवोन ये दैविक आत्म्या आमकां पवित्र कर. सर्गींतान देवोन ये दैविक आत्म्या आमकां पवित्र कर. संवसारी पयनात आमच्या सर्गी वाटेन तूं चलय सर्गी बंदराक आमी पावस. संवसारी पयनात आमच्या सर्गी वाटेन तूं चलय सर्गी बंदराक आमी पावस. सर्गीन तावन देवोन ये दैविक आत्म्या आमकां पवित्र कर. सर्गीन तावन देवोन ये दैविक आत्म्या आमकां पवित्र कर. संवसारांत्या भरला अंका पातका वरवीं कुडी जाल्या आमची मन. काळजा मोना जाल्या दारू माया मोगान आमकां जियेवंक शिकय. मोवाळायेन आमकां बर दयाळ आमकां कर. जिनी शांती समाधान बर. सर्गीन तावन देवोन ये दैविक आत्म्या आमकां पवित्र कर. सर्गीन तावन देवोन ये दैविक आत्म्या आमकां पवित्र कर. मनीस रचणाराक विसरता पातका काळो कांतो निसन पडता. देवा थंय जो मनीस जियेता ताका सासान जिवीत लाभता. अंतस्कनांनी आमकां सदांच उलय पविजीनी जियेवंक शिकय. सर्गीन तावन देवोन ये दैविक आत्म्या आमकां पवित्र कर. सर्गीन तावन देवोन ये दैविक आत्म्या आमकां पवित्र
कर. संसारी पयनात आमच्या सर्गी वाटेन तूं चलय, सर्गी बंदराक आमी पावस. संसारी पयनात आमच्या सर्गी वाटेन तूं चलय, सर्गी बंदराक आमी पावस. सर्गी तावन देवोन येतय विकतम्या आमकां पवित्र कर. सर्गी तावन देवोन येतय विकतम्या आमकां पवित्र कर. आमकां पवित्र कर. आमकां पवित्र कर. ह्या वेळार आमची मागणी आमी जेजू मुखार दवरया. इसर ते सवां आमी ह्या वेळार हे भोव पवित्र सक्रामेंतांत आसले जेजू थंय उसारया. विशेष रितीन आमी मागया हे संवसारांत विस्तारतल्या ह्या कोरोना व्हायरस म्हणल्यार कर्गा खातीर जायत्यांची जिवीत दिसवाड जाला. ह्या वेळार हें कर्ग आमचे तावन पयस व्हरूं प्रत्येक तरान जेजू लागीं मागया. आमी मागया आमच्या देशा खातीर जायत्या जाग्यांनी रयत समाधानान आपल्या हक्का खातीर झुजोन आसात आनी ह्या वेळार तांची हक्कां तांकां फाटीं मेळोवं, तांचें जिवीत बऱ्या तरान जियोंक सरकाराक बरी मोत देव दिवं दी म्हणून मागया. आमी मागया आमच्या कुटुंबा खातीर. ह्या कुटुंबांत कस्ततल्यां बसत जायती पिडे शिडेंत आमच्या मोगाचीं कश्टून आसात. ह्या वेळार जेजू तांकां आपणून तांची पिडा शिडा बरी करूंक आनी गूण करूंक प्रत्येक तरान मागया. आमी मागया आमच्या युवजनां खातीर आनी भुरग्यां खातीर जीं ह्या दिसांनी परिक्षेक तयारी करन आसात, ह्या परिक्षे बरोवन आसात. जेजू तांची मौत उजवाडोवन दी आनी ह्या परिक्षेंत बऱ्या तरान बरोवंक आनी तशेंच आपले फुडार बऱ्या तरान बांदून हाडूंक जेजू तांकां कृपा लाभूंक दी. आमी मागया जीं आपले फलितांश जोडूंक आशेतात, ह्या वेळार तांकां बरें फलितांश मेळोवन बरें फुडारा खातीर ताणें मेट काडूंक प्रत्येक तरान जेजू तांचेर आशिर्वाद घालून दी. आमी ह्या वेळार जेजूचो आशिर्वाद घेवंक तयार करता आसतना आमचेर आनी तशेंच आमच्या कुटुंबाचेर आमी जेजूचो आशिर्वाद मागया. ह्या संवसाराचेर आनी सर्व गरजेवंतांचेर मागया. जेजू म्हणालो, तुमी जावंक पावतात एक आशिर्वाद जेन्ना हो देवाचो आशिर्वाद आमचेर पडटा. आज ह्या वेळार आमी ह्या संवसाराक एक आशिर्वाद जावंक, आमी जेजूचो आशिर्वाद घेवंक आमी ह्या वेळार आयतीं जावया. आमी दिमी घालया आनी जेजूचो आशिर्वाद घेवंक आमी आमकांच तयारी करया. आमी ह्या वेळार मिसाक आयती जावया आनी देवाचें बलिदान प्रत्येक तरान आमच्या जिवितांत देव आशिर्वाद घालून दी म्हणून प्रत्येक तरान मागया. देव बरो दीस दिन तुमकां समेस्तांक आयच्या मिसाच्या बलिदानाची त्या समा हांव वाचून सांगता. जल्मा दिवसाचेर शितात जेडन रोड्रिगस पेरमुदे, रॉबर्ट डिसोजा पानीर, बॉनिफास लुईस सास्तान, विवियन लुईस कॅनडा, रेनिटा ॲब्रियो, मेरी डिसोजा, प्रेमा
प्रिमा रॅल्सी मेंडोन्सा बेर्नाल दुबय हांकां तांच्या जल्मदिवसाचे शुभाशय आमी पाठयता देवाची आशिर्वाद मागता 8.5 वर्सांचो काजाराचो वार्षिक दिवस आचरशिता फेलिक्स आनी एव्हलिन फेर्नांडीस एंजेलोर काजाराचो वार्षिक दिवस आचरशितात फेड्रिक आनी फ्लॉसी पिंटो कारकळा हांकां हांवें शुभाशय पाठयता तांच्या कुटुंबा जिविताचेर देवाची आशिर्वाद मागता देवा कर्क आनी होगलाभ दितात विन्सेंट रोड्रिगस पानीर सेरा जेन लोबो कुवेट आपल्या तेसां पासत बऱ्या भलायके पासत मिस दिता ग्लॅडिस मोरास बँगलोर बऱ्या भलायके पासत शेल्डन आनी गियारा डिसोजा कुवेट आतां सरलेल्या पासत मिसां देवादीन सेवरीन आनी फ्रांसीस डिकोस्टा दामास्काटे किरें पुलगत्रिंत्यात्म्या पासत मिस दिता सिल्विया डिकोस्टा कुवेट देवादीन मार्शल लोबो बांडुपू पुलगत्रिंत्यात्म्या पासत मिस दिता शांती नरोन्ना कुवेट देवादीन ॲलिस डिसोजा कणजार देवादीन जेतू आनी अँड्रू सिक्वेरा किन्निगोळी देवादीन फ्रेडरिक रोड्रिगस पेर्मुदे देवादीन जमिना पिरेरा जप्पू देवादीन विन्सेंट आनी फ्लाविया लोबो पुलगत्रिंत्यात्म्या पासत मिस दिता प्रिती डिसोजा आनी कुटुंब देवादीन बॅप्टिस्ट डिसोजा दहिसर वेस्ट देवादीन पीटर आनी ॲलिस मचादो मेर्ला पदाव देवादीन अल्फोन्स आनी मर्सिन मचादो मेर्ला पदाव देवादीन केविन सल्डाना मुंबय देवादीन एलिझा आनी मॉरिस डिसोजा ह्या त्या सवा सांगता आमची सर त्या सवा व्हडा भक्तीपणान ह्या वेदीचेर दोन मिसाचें बलिदान भक्तीपणी आमी भेटोवया प्रवेश गीत आमी गावया आमच्या देवी गायन भक्ती गितांतले गीत नंबर A7 पेज नंबर 21 खालत्या काळजान मंदिरांत तुझ्या येता सौम्या निर्मळ बलिदान भेटयता पातकामचे सौम्या मी रडता थोडा मनान तुका लाभता सुकून गेल्ल्यो शेळयो आमी सर जावन आसा तुझ्या आदाराचेर सौम्या पातयेवन आसा भक्तीन तुजे लागीं सौम्या आमी आयल्या सर्वेच पोरा देवा तुजो आदार मागता घालत्या काळजान मंदिरांत तुज्या येता सौम्या निर्मळ बलिदान भेटयता पातकामचे सौम्या मी रडता थोडा मनान तुका लाभता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे आमेन आमच्या समय जेजू क्रिस्ताची कृपा देवा समोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसो क्रिस्त तेमच्या मोगाच्या भोवन आणि भयणीनो ह्या प्राचीत काळार आमी येदोळस मेट दवरला आनी आयच्या दिसा प्रत्येक रितीन जेजूच्या कश्टा विशांत आनी पाशां विशांत शुक्रार जावन आमी नियाळ करता आनी ह्या वेळा प्रत्येक तरान ह्या प्राचीत काळार जेजू आमकां ताचो पाटलाव लक्षिल्ल्यान करूंक आमचे पातकां वळखून आनी तशेंच बरें जिवीत जियोंक उलो दिता ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार प्रत्येक तरान आमचें तें आसलें वायट सवयो पातकां आनी तशेंच उणेपण आनी देवा मुखार दवरया आनी हे सर पातकांचे बोगसाने आमी ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागया सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडान उसारून वायटा धरून आनी बरें संडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोवड अपराध ह्या बसून बगेन सदांच जावंक मरी सगळ्या देवतां आनी भक्तां आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पदकां बगसून आमकां सस्नाच्या जिविताक पावों आमेन सौम्या काकूत सौम्या काकूत क्रिस्ता काकूत क्रिस्ता काकूत
सौम्या काकुलकर. प्रार्थुया. काकुळदरा बापा, प्राजिताची वाट आमी धरल्या, तेच वाटेन दयेन तूं आमकां चलय. ह्या बरी आमची कुडीची दंदवण खऱ्या प्राजिताच्या मनान आनी काळजाचे भक्तीन आमी आचरचें कर. हे आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव, तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत जियेत आनी रासवड चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. इसाया प्रवादीच्या पुस्तकांतलें वाचप. तांबनासतना बोब मार, तूं तरे परी तुजो ताळो उबार. म्हजे परजेक आपले गुन्यांव परगट कर, आनी जाकोबाच्या घराण्याक आपली पातकां. आपूण नितीन चलता तें राष्ट्र, आनी आपल्या देवाचें धर्मशास्त्र सांडूना म्हणले भाशेन तीं दिसान दीस म्हाका दोसतात, आनी म्हज्यो वाटो वळखून अत्रेकतात. म्हजे लागीं तीं नितीचे कायदे मागतात, आनी देवा लागीं सरूंक अत्रेकतात. तूं आमचो उपास पळयनाय जाल्यार आमी कित्याक म्हूण उपास करचो? तूं आमच्या प्राजिताची परवा करिनाय जाल्यार आमी कित्याक म्हूण प्राजीत करचें? पळया, तुमी उपास करतात तेन्ना तुमचोच धंदो तुमी चलयतात, आनी तुमच्या कामागारांक पिडापीड दितात. पळया, तुमी उपास करता जाल्यार ताची बराबर लढाय आनी झगडीं करतात, आनी दया नासता मुठी मारतात. आज तुमी करता तसल्या उपासा वरवीं तुमचो ताळो सरकार पावोवंक तुमच्या जावचें ना. तुमी उपास करतना एका चिव्या भाशेन तकली बागायतात, गुणयांचेर आनी गोबराचेर आड पडतात. असलो उपास हे रितीन तुमी प्राचीत करता तो दीस म्हाका पसंद म्हूण तुमी चिंतात. असल्याक तुमी उपास आनी सर्वेस्पराक मानता तसलो दीस म्हणटात. ना, हांव पसंत करतां तो उपास हो, आनी तिच्या सांकळी मोडा जुवांचें बांद सडोया. दग्ध सोंसतल्यांक सुटका दिया, हरयेक जूं मोडून उडोया. भुकेल्यांक तुमचो उंडो वांटून दिया, गरदर नातलेल्यांक बिडार दिया. विंगण्यांक पांघरूंक दिया, आनी तुमच्या संबंद्यांक सांडी नाकात. तेन्ना फांत्या परी तुमचो उजवाड परजळटलो, आनी तुमचें गाय बेगीनच बरें जातलें. तुमचें नितीवनपण तुमचे फुडल्यान वेतलें, आनी सरेस्पराची महिमा तुमच्या फाटल्यान येतली. तेन्ना तुमी उलो मारतल्यात, आनी सरेस्पर तुमकां जाप दितलो. तुमी ताका आपयतल्यात, आनी तो म्हणटलो, हांव हांगा आसां. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. दुखेस्त आनी कालतें काळी सरेस्परा तूं तिरस्कार करचो नाय. दुखेस्त आनी कालतें काळी सर्वेस्परा तूं तिरस्कार करचो नाय. काकुळदारा देवा, म्हजी काकुळत कर. भोव कनवळ्या देवा, म्हजे गुन्यांव पुसून काड. तूं म्हाका म्हज्या अपराधाच्या कथांतलो, नितळ कर म्हाका म्हज्या पातकाच्या चिंतनांतलो. श्लोक. दुखेस्त आनी कालतें काळी सर्वेस्परा तूं तिरस्कार करचो नाय. म्हजो गुन्यांव हांव वळखून घेतां, म्हजें पातक सदांच म्हजे मुखार दवरता. तुजेरच हांव सुकलां,
आनी तुजे मुखार वायट जावन आसलें हांवें केलां. श्लोक. दुखेस्त आनी कलतें काळी सर्वेस्परा तूं तिरस्कार करचो न्हय. तुका याजन बलिदानांनी समाधान ना आसल्यार हांव त्यो भेटयतो. होम बलियो ओपून दिल्यार तुका नाका. देवाक मानवता तें बलिदानच एक कालतें काळीज. दुखेस्त आनी कालतें काळीज सर्वेस्परा तूं तिरस्कार करचो नाय. श्लोक. दुखेस्त आनी कलतें काळी सर्वेस्परा तूं तिरस्कार करचो न्हय. उद्गार. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे भरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे भरीत राया. बरें सोदा आनी वायट सोडा ते द्वा तुमी जियेतल्यात आनी सरेस्पर तुमचे सवें आसतलो. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे भरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे भरीत राया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसू. तुमचे सोवे आसू. मातेवा परमने जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुकाय सोम्या. तवळू जुवांचे शिस जेजू सरशी येवन म्हणाले, आमी आनी फारिसेव सबार पोवटी उपास करता, पूण तुजे शिस उपास करिनात कित्याक? जेजून तांकां जाप दिली, होरेत आपणा सांगात आसता पर्यान काजराच्या ओवळ्यांनी दुखेस्त जावन अशी येतगी. होरेताक तांचे तावन कान वर्षे दीस येतले आनी तवळू ते उपास करतले. देवाचे उतर हे. वखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, ह्या दिसांनी आमी जायतीं आमच्या भलायके खातीर जायतो वेळ करसिता. जायतीं जाणां तुमी जर तर शहरांत पळोवंक गेल्यार सकाळीं 5 वरां तावन या 4 वरां तावन सोलोंक तीं सुरू करतात. जायते सॅक्रिफायस ते करतात, जायतें खाण उणें करन आनी तशेंच आपल्या जिवीत आपच्या कुडीक सडीत व्यायाम दिवन एक बरी भलायकी जोडूंक ते प्रयत्न करतात. आनी हाका आमी म्हणटा एक्सरसायज आनी डायट म्हणून. आनी ह्या डायटा वेळार जावं बरो जायती संगती आमी सॅक्रिफायस करन एक भलायकी बरीत कूड रचूंक आमी पळयता. क्रिस्मा वेळार आमी डायट करता या फास्टींग करता. जावं बरो दोनी संगतेंत आमी एकच करता, आमी जायतें खाण उणें करता, या खाण खायनासतना रावता. पूण खंयचें मानूं वता देवाक? डायट की या फास्टींग या उपास. आनी आमच्या जिवितांत आमी पळोवंक गेल्यार आयच्या पयल्या वचपांत आमी पळयलें लोक उपास करता देवा खातीर, देवान तें पळोवच्या खातीर आनी तशेंच देवान तांकां शाबासकी दिवच्या खातीर. आनी तशेंच आयच्या वांजलांत आमी पळयता थंयसर आसले म्हणटात फारीजेवांचे शीस उपास करतात, तांचे शीस उपास करतात, तुजे शीस कित्याक उपास करनात? उपासाचो अर्थ दुसरो जावन आसा, कित्याक जेजून उपासा विशयांत आमकां येदोळसो शिकोवन दिल्या. जो मनीस उपास करता तो मनीस दुसऱ्यांक सांगनासतना आपल्या कुडांत वचून दार दंपन थंयसर आसल्या सर्गींच्या त्या बापा लागीं तो मागोवन दी आनी तशेंच ताणें कसो उपास त्या बापाक मानवोन दी. जावं बरो डायट केल्ल्यान आमची सोरोप जिरता, पूण उपास केल्ल्यान आमच्या आत्मीक रितीन आसली सोरोप जिरता. कित्याक आमचें तें असलीं पातकां उणी जाता. जर तर उपास करन आमचें काम आमी करते गेल्यार, आमचें पातकां आमी करते गेल्यार, आमचें जिवीत आमी जियेते गेल्यार उपास करिनातल्यारच बरें. कित्याक उपास करन पवित्र पुस्तक म्हणटा जो मनीस उपास करता ताणें आपली जिणी बदलूंक आसा. जशें निनेवेच्या लोकांतय
थंयसर जोना प्रवादीक धाडलें ताणें थंयसर देवाचें राज प्रगट केलें आनी ताचे पातकी जिणी बदलूंक ताणें उलो दिलो आनी ताणें उपास केलो. ताणें उपास केलो आनी आपलें जिवीत बदलिल्लें. आनी कित्याक उपासाचे सडीत जिवीत बदलून शांत देवाक सडीत संतोश भोगता. त्या उपासाच्या सांगाता तुमची जिवीत बदलिता जाल्यार जिणी बदलिता जाल्यार तुमी सडीत देवाक मानतल्यात. आनी ह्या वेळार आमी प्रत्येक तरान ह्या क्रिस्मसच्या वेळार आमी मागया जर तर हो उपास आमकां देवाच्या लागीं हाडटा गे, हे आमचे पातकी सैमतावन आमी पयस वचोंक तो प्रेरण दिता गे. जर तर उपास प्रेरण दिनातल्यार आमी प्रत्येक तरान देवाची कृपा जोडया. हे मिसाच्या बलिदाना वेळार ह्या कृपे खातीर आमी देवा लागीं मागया. बेटवण्याची गीत आमच्या देवी गायना बुकांतलें गीत नंबर D12 D12 पेज नंबर 43. बागेंतल्या फुलांमध्ये रानांतल्या झाडांमध्ये कणींतल्या धातूमध्ये ईश्वर सोदलें देणे जेजूच्या काळजा सोवे भेटयता काळीज मोजे. जेजूच्या काळजा सोवे भेटयता काळीज मोजे. म्हज्या मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेता देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मैमेक आमच्या न्याक्य पळय सभेच्या दावा सर्वेस्पर मानून घेव. देवा आमच्या मोगाळ बापा, प्राजीत काळाचे दनवण्याची आमची ही बली तुका भेटयता. तिचे वरवीं आमची काळजां तुका मानतात तसलीं कर आनी आमच्यो वायट वंदवण्यो दांबोवंक आमकां अदेक सुडसुडीत कर. हे आमी मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसो आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पर देव उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवा दिन वासुया. होय असे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदार आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. नव्या मनान आनी नितळ काळजान पास्काचो गोड संभ्रमूंक तयार जावच्याक तूं आमकां वर्सा वर्सा हो काळ दिताय. तुजी आमच्या बापाची मोगान भक्ती करूं आनी आमच्या पेल्याची सगळे उमेदीन साखरी करूं तूं आमचे भितर नवें मन रचताय. जेजूच्या जिविताची वर्ती घडिता आमी संभ्रमता. ताचे वरवीं आमकां नवें जिवीत मेळ्ळां. ताचे वरवीं आमचे भितर तुज्या पुताचो उपकार तूं अदीक अदीक संपूर्ण करीत आसाय. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सर्व दळबरां सांगाती तुजी स्तुती आमी निरंतरी गायता. पवित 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 दळबरांचो सर्वेस्पर तूं. सर्गांनी संसार भरला तुझ्या वैभवा. ओ सर्गी तुका जय, ओ सर्गी तुका जय, ओ सर्गी तुका जय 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 जय, ओ सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. ओ सर्गी तुका जय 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 जय, ओ सर्गी तुका जय. बापा करोस तूं पवित्र, तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण मागता.
जावन ती आमकां आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कस मरून सोंसोवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनू वाचून तो मोडलो, तपल्याची सांग दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पणची. तेच परी जेवण जात आसतना काळज घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्याची सांग दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियात, ही म्हज्या रक्ताची काळज, नव्या आनी सस्नी कराराचें रगत. पातकांचें बोगसोने मेळशाक तुमचे बसत आनी सुमेस्त मनशां बसत तें वारवतलें, हे म्हज्या उडासाक करात. भावट तसो गुट परगटुया. सोम्या जेजू आमी होवुंडो खाता आनी हे कासिंतले पियेता, तितले पोटी तूं वैभवान येस, आमी तुझे मरण परगडता. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जन्मपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडुणेची काळ तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सवतला आमी सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सरीसपराक प्रितमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा, पिटा पौल सल्डान आमच्या गोळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जन्मपणाचो बरो सुदरो मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर, तांकां आनी तुज्या इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजडीत मुखामळ पळोवंक फोव कर. आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हणून मागता. आमकां मरे देवाच्या मेळ संगती, बगेन सुसेती सोपती, बगेन धर्मदूतांनी सर्व काळी तुका मनवल्यान ते सगळ्या भक्तां बराबर सत्साच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फोव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू थंय, पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत सर्वपदवेदार बापा, सर्व वंदनांनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोडूनदाराची आचना मनान धरून ताणें सृश्ट केलेलें प्रार्थना दीर्घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता, तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळेन बुडोवंक दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सरस्परासर वायटांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितांत सवच काय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सोडूनदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोवशन अतिरेकतेलांत आमकां तुज्या उदार काकुळटीन सर पातकांतली सुटे आनी सर आकांतांतली वाटय. कित्या रजवटकी पदव्यान महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सुमे जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मता म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावटाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेता आनी रसवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सुमेची शांती सदां काल तुमचे सवय आसूं. तुमचे सवय आसूं. माय मगो सुगूत जावन एकामेकाक शांती दियात. देवाचे श्रीये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती.
शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यांत ती सुभागी. सम्या तूं म्हज्या भितर आमच्या म्हाका फावना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. कुमगाराचें गीत आमच्या देवी गायना गितां बुकांतलें गीत नंबर E18 E18 पेज नंबर 56. हे म्हज्या काळजान स्वागत करता तुज्या येण्या राखून रावता ये वेगी ये मन लावलेवन मागता ये तूं सम्या परता. तुजे घरी येवन पावला काळजादार उघडून रावला राज तूं करया भिडारा निवास कर मोज्या घरा निवास कर मोज्या घरा. ये मोज्या काळजा स्वागत करता तुज्या येण्या राखून रावता ये वेगी ये मन लालेवन मागता ये तूं सम्या परता. हत्रेगाच्या कुमगाराचे मागणे. मोगाळा जेजू मोगळा जेजू तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत तूं भोव पळय सक्रामेंतांत गरज हजार आसाय म्हण हांव पाती येता. खरोच हजार आसाय म्हूण हांव पाती येता. हांव सर वस्तू प्रास हांव सर वस्तू प्रास तुजो चड मोग करता तुजो चड मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवंक आशेता. आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता. जेजू ह्या घडये जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक आसाद्य तरी तुका हांवें पळय सक्रामेंतांत घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हण पातयो न्हू. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयो हांव तुका वेंगून धरता हांव तुका वेंगून धरता आनी हांव तुजे तें संपूर्ण एकवटीत जाता. आनी हांव तुजे तें संपूर्ण एकवटीत जाता. जेजू तुजे तावन केदींगस हांवें जेजू तुजे तावन केदीच हांवें वेगळा आसा जावंक म्हाका सोडिनाका. वेगळा सार जावंक म्हाका सोडूं नाका. आमेन. आमेन. प्रार्थुया. कनवळ्या बापा, ह्या पवित्र गुटांत तुवें आमकां वांटो दिलोय. ह्या काळार आमच्या पिडेस्त आत्म्याक तुमकां कोळतीन दिताय तें वखद सुफळ्यान घेवंक आमची मनां अदीक आयतींक कर. ह्या आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. कोरोना पिडे वरवीं कस्त जाल्ल्या पासून तूं मागया. सर पदवेदार आनी काकुळतीच्या देवा, तूं सगळ्यांनी सरस्नांक तुजो मोग दाखयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या सुवात्यांनी कोरोना वायरसा वरवीं पिडे जाल्ल्यां खातीर आमी करता ती मागणी आयक. पिडा बेगीनच ना कर. पिडा लागलेल्यांक आनी ताच्या कुटुंबाच्यांक गूण कर. सोद वावरांत आसात त्या दोतोरांनी ह्या उक्तांत जायत्यांची भलायकी बरी करूंक आनी तशेंच सरकारान आनी भलायकी क्षेत्रांतल्या वावरड्यांनी लोकांच्या बऱ्यापणा खातीर जोगती मेटां काडीशी तांच्या खातीर आमी मागता. क्रिस्तां आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रत्म तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन हांव तुमकां धाडटां. देवाचे व्हड उपकार देवा दयाळ काकुळतीच्या बोगस बापा मोगाच्या बापय मोनो आडवो नाका भुरग्यांक तुज्या सोडनाका. ये जेजू हांव काकूत मागता दितलोय मोन पात येता. सर्वोजी पात कंटाळता आयच्यान ती सकट सांगता. ये जेजू हांव काकूत मागता दितलोय मोन पात येता. सर्वोजी पात कंटाळता
आयच्यांती सकट सांगता